गांजेकर हय. डबल ट्रॅका बद्दल हांव उलयतां. रेल्वे डबल ट्रॅक करता बद्दल तेजेर आमचें ऑब्जेक्शन गावचें कांयच ना. ऑब्जेक्शन गावचें कांय ना. आमी 14तल्यान एक तेंचे कडेन गव्हर्मेंटा कडेन मागणी करताले की स्टेशन हेवटेन हाडा. हांगा गांव सगळो हेवटेन उरता आनी स्टेशन सगळें तेवटेन आनी तें सारकें आसना. लोक भुरगीं पडटा बिडटा हात मोडटा. ह्यो कंप्लेनी आमी खूब दिल्यो रेल्वे कडेन, तरी तेंच्यांनी आजून कांय केलें ना. आनी आतां हांव 14तल्यान सुद्दां लेटर दिला. मागीर परत 19 हांवें नरेन सावयकाराक दिला, विनय तेंडुलकराक दिला, आमदाराक दिला, आमच्या मिनिस्टराक दिलें, पंचायती कडेन दिलें. आजून तेंच्यांनी कांयच तेजेर कांय हें केलें ना. म्हणून एक आवाज करपाक पळयता हांव आतां की फुडें आतां हें डबल ट्रॅक करतना तरी तुमी स्टेशन हेवटेन हाडचें. लोकांक आमकां सगळो गांव हेवटेन उरता आनी स्टेशन तेवटेन उरता. तेजेर आमचें ऑब्जेक्शन आसा हेजेर की डबल ट्रॅकाचेर. नाल्यार आमचे डबल ट्रॅक केलो म्हणून आमकां ऑब्जेक्शन ना. ते पयलीं आमचें स्टेशन हेवटेन करा आनी तुमी करा, अशें आमकां कांय येना. दुसरी गोश्ट वॉटरफॉलाचेर तेंचे ते आतां थंय कशें करतले तें आमकां प्लॅनिंग सांगूं ना. फाटीं आमदारा विचारलें, मिनिस्टरा विचारलें येयल्लो तेन्ना मास्कां वांटपाक. ना, तुमकां विश्वासान घेतले, तुमकां प्लॅन दाखयतले. आजून कांय आमकां प्लॅन बीन कांय दाखोवना. पंचायतीकूय सांगलें तेणें. आमी पंचायतीक सुद्दां हांवें लेटर केला. सरपंचा विचारलें, ना म्हणलें जाल्यार हांवें सरपंचाकूय रिक्वेस्ट करता की ताणें स्पेशल ग्रामसभा आपोवची हेका बद्दल. तेणें तेजेर हें करपी. नाजाल्यार आमी प्रत्येक पंचायतीचो आनी आमदार मिनिस्टराचे बहिश्कार हाडटले की ताका प्रोग्राम हो करपाक दिवपाचो ना. की फुडें आतां हें चलत रावतलें, अशें करीत रावतलें आनी आमकां कांय येना तेजें. आनी हेजे पयलीं मिनिस्टरान पत्रकार परिशद घेवन की डबल ट्रॅकाक कोणाचोच विरोध ना अशें जाहीर केलां. त्याच्या पयलीं आमचे कडेन उलयल्लो तो हांगा मास्कां वाडटना तेणें सांगिल्लें की आमी म्हणून पंचायतीक रेल्वे हें घेवन बसता म्हणून. आमचो मंडळ प्रेजिडेंटूय आशिल्लो, तेंच्यांनी सांगिल्लें आमकां भाशणां की तुमचे पत्रकारा कडेन आसतले हें तेजे बायट्स आसतले. पण डबल ट्रॅक करीत जाल्यार दुधसागराचो तुमचो कितें चेंजीस जाता अशें कितें तुमकां सांगलां? आमकां कांय सांगूं ना. आमकां अंधारान दवरल्या म्हणून फाल्यां समज तें केलें आनी बंद जालें, मागीर आमी कितें करतले? आतां 400-500 लोक हांगा जगता. जीपी आसा, तेजेर ड्रायव्हर आसात, सगळे कितलेशे हजारांनी तेजेर हें जाता न्ही. पण डबल ट्रॅक केल्यार वॉटरफॉलाक कितें म्हारग ठरतले? म्हारग ठरतले म्हटल्यार कितें आहा, ते थंय कितें करतले तें खबर ना न्ही. डबल ट्रॅक करतले कशें फाल्यां समज तेंच्यांनी व्हडली वणत काडली, तें उदक जें हेजेर गाडयेचेर पडटा म्हणून जर हेजें पावसान उदक पडटा म्हणून वणत काडली जाल्यार मागीर सकल्यान आमी कितें ट्युरिस्टांक कितें दाखयतले, पळोवपाक कितें मेळटलें? तें तेंच्यांनी हें करपाचें. आतां आमचो PW मिनिस्टर आहा, तेजे कडेन आसा NOC दिवपाचें. ताणें हें करपाचें, बाबा तांकां रेल्वेच्या मनशां आपोवपाचें, पंचायती आपोवपाचें, आमकां लोकांक आपोवपाचें आनी तें बसोन तेणें हें करपाचें, आमच्या मुखार दवरपाचें. बाबा हो प्लॅन आसा, हांगा हें जातलें, हांगा हें जातलें अशें म्हणून. तेज्या नंतर तेणें हें करपाचें. आतां तेजेच कडेन आसा न्ही पावर. आतां समज तो आमकां डावलून समज पंचायतीकूय बी हें करूं. काल पत्रकार परिशद घेतली तेणें, पूण आमचो सरपंच नाशिल्लो थंय. दारबांदोड्या आमची दाबाळ पंचायतीक हें लागना वॉटरफॉल. कुळे पंचायत ताका मेन जाय आशिल्लो न्ही तो. आमची पंचायत मेन जाय आशिल्ली. हांगा 2-1 लोक जगता मरे तेजेर. खंयच्याच पंचायतीचो विरोध ना म्हणल्यार. खंयच्याच म्हटल्यार आमच्या पंचायती कडल्यान खंय घेतला तेणें? आमच्या पंचायतीन दिवना म्हणटा. आपणें लेटर केला म्हणटा तो आमकां तें दाखय म्हणून. आपणें सांगलां म्हणटा, रेल्वेच्यांकूय लेटर केला म्हणटा तो, हेकाय सांगला, CMाकूय सांगला म्हणटा. आतां तुमची मागणी कितें आसा? आमकां हें दाखोवपाचो, बाबा कशें वतलें प्लॅन आमकां दाखोवपाचो. आमकां डबल ट्रॅक जाता आमचो कांय प्रॉब्लेम ना. डेवलपमेंट हो जायत. तो कसो डेवलपमेंट? वॉटरफॉलाची ब्युटी आहा ती तशीच उरपा जाय. तेका लावच्या पयलीं जर तेंच्यांनी जर कितें करीत आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना. कित्याक तेजेर आमी 431 जीपी आहा, प्लस 300 सुमार ड्रायव्हर आसा आनी 101 गायड आसा. हे सगळे तेजे पोट भरता. फॅमिली, कंप्लीट फॅमिली तेजेर डिपेंड आहा. आनी कुळेचे दुकानदार जर सांगपा म्हळ्यार तेंचे दुकानां जीं आसा ती ते ट्युरिस्टांचेर चलता. समज फाल्यां जर हें बंद जाय जाल्यार आमचें कितें? तो वॉटरफॉल समज कितें जालो, बंद केलो तेंच्यांनी डबल ट्रॅक करतना, समज कितें तरी अशें म्हणजे कितें समज जर डबल ट्रॅक करतना समज वॉटरफॉल दिसना सकयल्यान, जाल्यार आमी कितें करपाचें? आमी पोट कशें भरप? स्वात कितें डिमांड करता तुमी? आमकां डिमांड आमचें कांयच ऑब्जेक्शन ना गव्हर्मेंटा कडेन. फक्त आमकां वॉटरफॉलाचेर जें कितें आसा, जे सर्वे आसा,
ब्लू प्रिंट तो आमकां दाखयला पळय म्हणजे वॉटरफॉल बाबा कसो तुमगे वॉटरफॉल तसोच दवरून आमी डबल ट्रॅक करता ओके जाल्यार आमचें कांय ऑब्जेक्शन आसपाना कितें जालें आमी करप तरी कितें आमचे कितें धंदो आसा आनी कांयच ना न्हू वॉटरफॉल सारवार करून वॉटरफॉलाक काय नुकसान करिनासतना डबल ट्रॅक गेल्यार तुमचे काय ना आमचें तर कांयच ऑब्जेक्शन ना आमी वयल्यान सपोर्ट करतले आमचो काय ऑब्जेक्शन ना म्हाजी तर आमचे म्हाका दिसता एसोसिएशनान ज्यो जीपी आहा इवन गांवचे सुद्दां आसता तेंचो सपोर्ट आसतलो कित्याक 50% 90% जे कोळेचे आसा पळय 90% कुळे पंचायतीचे लोक तेजेर पोट करतात 90% कुळे पंचायती कुळेची कितले जीपी आता सगळं 431 431 आणि- प्रत्येक फॅमिलीची एक आसा प्रत्येक ना मदीं मदीं आहा इवन मोल्या पंचायतीचे आहा मोल्या पंचायतीन 50% लोक हेजेर पोट करतात खंयचे वॉटरफॉलाचे आतां हांगा डबल ट्रॅक जाता म्हणून आमकां आयकपाक येता डबल ट्रॅक जाल्यार बरो कित्याक म्हाका खूब फावटी अशें हांव दुसऱ्या थंय कॅसलाच्यान बी येता आसतना आमच्यो गाडयो खूब क्रॉसिंगाक थंय 2-2 वरां उरता आनी ते आमकां प्रॉब्लेम जाताले पूण आतां अशें आयकपाक येता की हो डबल ट्रॅकाचो तुमकां कांय फायदो जावपाचो ना डबल ट्रॅकाक लागून तो हाडपाक लागून करता अशें म्हणटा तेन्ना आमकां मातसो भंय दिसता आनी डबल ट्रॅक सुद्दां जालो जाल्यार स्टेशन जर हे सायडीन हाडत गांवचे सायडीन ते सायडीन आसा जाल्यार आमकां तेजो बरो फायदो जातलो नाजाल्यार आमकां खूब त्रास ते हांगाच्यान थंय वचपाक जाता ते स्टेप चडपाक जाणटेल्या कडेन जायना आनी ताका लागून स्टेशन येवटें काडचें आनी तो दुधसागर स्पॉट आसा तो कांय डॅमेज करिनासतना डबल ट्रॅक करचो कित्याक हांगा गांवच्यो खूब जीपी आनी गांवचे खूब लोक त्या वॉटरफॉलाचेर अवलंबून आसा तेन्ना तांचें हीत पळोवन रेल्वेन कितें तें घेवचें आनी आमदारांनी बी हेजेर मातशें NOC बी दितना सारकें हेवटेन स्टेशन आनी दुधसागर वॉटरफॉल ह्यो दोनूय गोश्टी सांबाळून काम करचें रेल्वे बोर्डान आणि तशेंच बिहाफ ऑफ MLA तांणी आमी ह्या 15 वड्या भितर आमी ते अरेंज करता आनी मिटींग दवरता अशे तरेन आमकां एक आश्वासन दिल्लें आसा जेन्ना आमी हो सातत्यान आमी प्रयत्न करून तांच्यांनी सांगला 15 दिसां भितर आमी हो प्लॅन हो रेल्वे ऑफिसर आनी बाकीचे जे कितें आहा ते आमी दवरता आनी जे तुमचे डिमांड आहा तितून भितर कितें एमायंड करपाक मेळटा जाल्यार तेय करपाचे आमी प्रयत्न करता अशी दीपक प्रभू पावसकर MLA आमकां सांगलेलें दुसरो जो डिमांड आसलो पब्लिकाचो जर जो पर्यंत हे आमकां लायव्ह दाखयना जो पर्यंत हे प्रेजेंटेशन आमकां प्रोजेक्टाचेर दाखयना तो पर्यंत आमचो कुळे पंचायतीचो हार्ड म्हणजे स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसतलें अशे तरेन आमी सांगलेलें आसा दुसरो आनीक आमचो जो आमचें स्टेशन जें आसा रेल्वे स्टेशन कुळे रेल्वे स्टेशन हे पोर्तुगीज काळाचें आनी हे जंक्शन जावन आसा पोर्तुगीजांतल्यान त्या टायमाच्यान हे जंक्शन जावन आसा त्या टायमार तेंच्यांनी तो स्टेशन त्या सायडीन केलो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसलो की आमकां स्टेशन हे सायडीन दिया वा आमी ताजे कडेन दुसरो तांकां दवरला ऑर ते सायडीन जी विलेज आसा सादारण 800 लोकांची लोकवस्ती आसा सोजामळ मायडा आनी ते सायडीन जे गांधीनगर आसा त्या भागांत ते सादारण 800 ते 850 लोकवस्ती थंय रावता सोजामळ मायडा तशेंच गांधीनगर त्या लोकांनी वचपाची गेट आसा रेल्वे गेट आसा ती रेल्वे गेटीक आमकां स्टेशनारूय वचपाक त्रास न जावचो आनी त्या लोकांचोय त्रास न जावचो म्हणून ओवरहेड ब्रीज होय कंपल्सरी आमकां जाय म्हणून आमी हो 2 डिमांड आमी कंपल्सरी रेल्वे डिपार्टमेंटा कडेन तशेंच लोकल ऑथॉरिटी लोकल गव्हर्मेंट सेल कलेक्टर धरून CM धरून जे ऑथॉरिटी आहा तितल्यांनी हे आमी डिमांड दवरलेले आहा आमचो डिमांड आतां पर्यंत थोडोफार आमचो कन्सिडर केला तो आमदारान आनी माननीय खासदार आमचो विनय तेंडुलकरांनी ताजेर पॉझिटिव्हनेस दाखयला की आमी बेगिनात बेगीन हाजेर मिटींग घेवया प्रोजेक्ट स्टार्ट जावचे पयलीं लायव्हली आमकां प्रेजेंटेशन आमी दिवपाक प्रयत्न करूया लोकां खातीर हेंय तांच्यांनी सांगलेलें आतां पर्यंत आमकां जी म्हायती मेळ्ळा